आयज तुम्ही बोर्ड पळयता ऑल गोवा पोल्ट्री एसोसिएशन जे हांगा ऑल गोवा करून हाडला ताणें कुचड्यार आमचे सगळे जे चिकन विकतात तांकां एक मेडिकल कॅम्प इन एसोसिएशन विथ आमचे कुचड्या हेल्थ सेंटराचे वांगडा केले आनी तेंच्या सगळ्या मेंबरांक तेणें हांगा आपूण एक हेल्थ सेंटर चॅकअप करपाक जो भावना घेतली आमच्या वांगडा अध्यक्ष प्रिस्को आनी सगळे तेजे वांगडी तांकां थँक्यू म्हणटा आमचो वांगडी आसा हांव कित्याक म्हणटा की खंयचें तरी एसोसिएशन जे आज आमी पळयता की आपणाचे जे मेंबर आहा तांकां खंय तरी एक आपणाचे हेल्थ केअर चॅकअप करपाक लायता आनी हेजे कडेन फुडाकार घेवन तेणी हो हेल्थ चॅकअप कॅम्प घेतला आनी हांव तांकां तशेंच आमी थँक्यू म्हणटा आनी थँक्यू इतल्याकूच म्हणटा की आमी मेंबर म्हाका दिसता खूब कमी आयल्या बाकीच्या तांणी हाडपाक जाय आजूच आमी पळयता की लायफ इज सो अनसर्टन हे लास्ट 15-20 दिसान म्हाका दिसता आमचो म्हजे 2 इश्ट गेले आज सकाळी एकटो इश्ट गेलो एक्टिविस्ट आनी व्हेरी फ्रेंडली एटमॉस्फियर आसतना म्हाका हेल्थ चॅकअपाक आमी फक्त धंद्यानूय करता आनी बिजनसूय करपाक वयता आनी हेल्थाचेर लक्ष घालना हांव पोल्ट्री एसोसिएशनाचे प्रिस्कोपा बद्दल सगळे वांगडी थँक्यू म्हणटा आनी सगळे कडेन वागता की अशेंच हेल्थ कॅम्प बाकी कडेन हो 7वो कॅम्प दिसता म्हाका तेंचो गोंयांत अशें करून बाकीच्या तालुक्यान ते करतले सगळ्यांनी त्या तालुक्यान भितर वचून तेजो हेल्थ जे वेंडर आसा वो जे ते बरे मागपी आहा तेजी फॅमिली आहा तेणी सगळ्यांनी हेल्थ चॅकअप आपलो करून घेवचो हेच उद्देशान ते काम करता हांव थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच तेणे चालू दवरचें अशें विनंती करता. प्रिस्को तुमी ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर एसोसिएशन हे 7th टायम इंडियन होमिओपॅथीक मेडिकल कॅम्प तुमी ऑर्गनायज केला आज कुडचड्यार आसा हेजे आयडिया आनी मेन एम कितें तुमगेली करपाचें आतां हो आमचो आतां जो आमी आयज काकोडा कुडचडे कोताय हो 7th कॅम्प आमगेलो ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर्स एसोसिएशनाचो विथ एसोसिएशन विथ इंडियन मेडिकल होमिओपॅथीक गोवा चॅप्टर टिमी बरोबर आनी आमी हेजो उद्देश आमगेलो कॅप्चर हे करपाक की हे जे चिकन कटर आसताय ते चिकन कटराक कितें आसपाक शकता कसलें दुयेंस आसता तो कितें शकता सो ते एक्चुली डिजीज फ्री आसचे आनी लोकांक एक डिजीज फ्री चिकन हाचो जो हात तो ताका लागून हे मोटिवाचेर आमी चिकनाची जे चिकन कटर आहाय तांकां आमी फ्री मेडिकल कोताय हे आमगे 7th एश कोन्न आमी ऑल ओवर गोवा सगल्या तालुक्यान कोताय सो हो आमगेलो 7th कॅम्प आहा तो आमी धारबांदोरा केपें आनी तशें सांगे एक क्लब केला कित्याक धारबांदोरा आनी सांगे हिंगा कमी प्रमाणान चिकन कट शॉप्स आहाय ताका लागून हो आमी क्लब करून हो काकोडे 3 तालुका एक कॅम्प करून हाडला. धारबांदोडा केपें आनी सांगे तिनी एक कडेन आसा. आतां हांगा कितलेशे पोल्ट्री फार्माचे बिजनेस करता जी शॉप आहाय हय आमचे कडेन आयज आमी 1-2 दीस पयलीं आमी जी किट सप्लाय केल्ली ती अरावंड 85 आमगेली किट्स गेले टोटल 85 किट्स गेले म्हळ्यार हेतून भितर एक सादारण 40 to 45 चिकन शॉप्स आहाय हे तिनूय हितून. आतां अशें तुमी थ्रू जे आतां तुमकां रिलेटेड आसा जे पोल्ट्री फार्मींग चलयता तांकां तुमी कितें बेनिफीट जावपाचो कितें असो आसा हेल्थ बेनिफीट म्हळ्यार कितें जाता आतां आमी जेन्ना एसोसिएशन आमी केल्लें रजिस्टर 2023 तेन्सून आमी एक फर्स्ट इनिशिएटीव घेयल्लो तो म्हणल्यार आमी जो कचरो जो आमचो आसता तो चिकन शॉपकिपराचो जो कचरो ऑलरेडी तो डिस्पोज करता एक सायंटिफिकल वेन डिस्पोज करप पडटा तेच्या पयलीं आमी हेजे फुडें हो सगल्याक खंय तरी रस्त्याचेर हेजे न्हंयचेर खंय तरी रस्त्या सायडीन बी पडटालो सो आमी तो इनिशिएटीव घेवन हो सगळो कवर अप करून आमी आयज पासून आमी 6 व्हेकल घालून हो डोर टू डोर म्हणजे शॉप टू शॉप वचून आमी हो कलेक्ट करून हो एक आमी इनिशिएटीव घेवन हो पिसुल्ले प्लांटार व्हरून आमी सायंटिफिकली डिस्पोज करताय. आतां हो खंयची एरिया वयता तुमगे आतां त्यो ऑल ओवर गोवा हो आतां कुडचडे केपें आसा ना हितून भितर आमी कुडचडे केपें ही सर्वीस दिल्ली कांय कारणां लागून तेमी ही विड्रॉ केली म्हणजे ते शॉपकीपर जाय ते विड्रॉ जाले ताका लागून आमच्यान तांकां फोर्स करपा जायना दॅट ते आमी रिक्वेस्ट करता की म्युनिसिपालिटीज किंवा पंचायत हे हेजी नोंद घेवची. ओके आतां हो तुमी सांगतात जे गार्बेज जाता जे वेस्ट आसा तेजो खूब इशू जाता कित्याक मेट्यो उडयल्यो वयता रिवरां उडयल्यो जाता हेजेर तुमी कितें स्टेप घेवपाचें बी केलां म्हळ्यार कितें आतां आमी हो स्टेप घेवन हे कलेक्शन करून ही 7 व्हेकल जाले आमी ऑल ओवर गोवा आमचे एसोसिएशन भोंवता आनी पंचायती तशें म्युनिसिपालिटीज किंवा DMA जावं किंवा डायरेक्टर ऑफ पंचायत जावं आमी सगळ्यांक अपील केलां इवन आमी गव्हर्मेंटासूय सांगितलां की हे पंचायतीची म्युनिसिपालिटी आमकां कचरो हो आमकां दिच म्हणून
खंय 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 आमकां थोड्यो थोड्यो म्युन्सिपालिटीज दिताय थोड्यो पंचायतीजूय बी दिताय कॉपरेट करताय पूण सगळे कडेन तें जायना आनी अंटील अनलेस पंचायत बॉडीज किंवा म्युन्सिपालिटीज आमकां कॉपरेट जाल्या शिवाय हो प्रॉब्लम एलिमिनेट जावपाना कित्याक हो शॉपकिपर म्हणटा कितलोय केल्यार ताका जरी तर एक सायडीन उडोवपाक जेन्ना एक इजी दिसता तितले पर्यंत ताका कोण एक्शन घेयना तितले टायमार हो प्रॉब्लम सॉल्व जावपाक शकना आतां गव्हर्मेंटान तुमकां तुमच्या एसोसिएशन खंयचे तरेन सपोर्ट केल्लो आसा काय तुमी तुमगे हेजेरच चलयता ना आमी आतां सद्याक हो आतां सद्या फर्स्ट इनिशिएटीव घेयला किंवा सेकंड इनिशिएटीव घेयला हो मेडिकल कॅम्पाचो तो आमच्या लेवलार केला आमी गव्हर्मेंटाक खंयच्यान हेल्प घेयली ना आतां वेस्टा लागून आमी गव्हर्मेंटा कडेन आमी मेमोरंडम दिल्लो आहा आनी गव्हर्मेंटान तेजी आमकां हेल्प करता म्हणून सांगितलां सो वी आर वेटींग फॉर दॅट ऑपॉर्च्युनिटी सो गव्हर्मेंट कॅन हेजेर कित्याक आमी एक जागाय बी आनी एक व्हडलो प्लांट घालपाक खंय तरी आमकां हेल्प करचो म्हणून गव्हर्मेंटाक मागला गोंया ऑल ओवर गोवा चोवपाक गेले जाल्यार अरावंड 35 to 40 टन्स कचरो पर डे आहा तुमी ट्रेजरर आसा आनी तुमचें एसोसिएशन खंय तरी तांकां हेल्थ वायज तेंची हेल्थ बरें आसप तशेंच जे कस्टमर्स येतात तेंचे बी तुमी तेंचे थ्रू खंय तरी तुमकां मॅसेज दिता हें आतां ऑर्गनायज करता तुमी तुमकां तेंचे जे तुमगेली येता हांगा जे पार्टी चलयता तेंचे कडल्यान तुमकां कितें क्वेश्चन ना जाल्यार कितें विचारप वयता हांव लिओनार्ड बारेटो आनी हांव ट्रेजरर ऑल गोवा पोल्ट्री शॉपकीपर एसोसिएशनाचो आनी आयज हे आमचे 7th कॅम्प आमी घडोवन हाडला आयज कुडचोरे आनीक आयज हे प्रश्न आमकां जायते येता हें कितें करपा जाय हें कित्याक जाय आनी आमी तांकां एक्सप्लेन करता आनी सांगता बाबा हें तुमकांय गरज आहा कित्याक तुमच्या हेल्था लागून तुमकांय कडेन एक बरेंपण पडटलें पूण आमकां कस्टमरांची चड काळजी आहा कित्याक आयज आमी जें कितें कातून दिताय आनी तें आमगे काटर आहाय ते हेल्थी आसाय वो ना तें इम्पॉर्टंट आहा कित्याक हें जें आमी केलां तें आयज आमी गोंयच्या लोकां पासतूय केलां आनी आमच्या पोल्ट्री सेक्टरा पासतूय केलां सो व्हेरी इम्पॉर्टंट ही मॅसेज आमी लोकांक पावोवपाक की बाबा आमी कितें खाताय तें आमी आयज जाणटा तुमी ह्या एसोसिएशनाचे सेक्रेटरी आसा तुमगेलो आयज फ्री मेडिकल कॅम्प आसा अशें तुमी आतां 7 कडेन घडोवन हाडला कशे तरेन लोकांक सपोर्ट कितें दिला तुमगे जे आसा ते एसोसिएशन आनी कोण कोण डॉक्टर आसा हांकां तुमी चॅकअप करता सो आमगे दीस इज द 7th कॅम्प आनी हेचे पयलीं आमगेलें सो ऑलरेडी जाल्लो आहा ती आमगेली मारगांव नावेली आमगेले म्हापसा आनी वास्को सो दीस इज 7th कॅम्प आनी रिस्पॉन्स बरो आसा सगळे कडेन कॅम्पा रिस्पॉन्स बरो आमकां अबाव 50 क्रॉस जालो आसा सो इट्स अ गुड रिस्पॉन्स आयज कितले जाण जाले खूब चड्यार केलो तो टच अरावंड 40 टील नाव आनी येवपा आहा कित्याक सद्या थोडी शॉप थोड्यांगे ओपन आसा सो थोडी बंद करून दिसभर आयज टील 1:30 1:30 ओके आनी आयज तुमी डॉक्टर आपयला तेतून कोण कोण कसले कसले चॅकअप जाता इथं आमगेले लोकल प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे डॉक्टर आसा आमगेले आय डॉक्टर आहा डेंटल आसा तेजे बरोबर आमगेलो होमिओपॅथीकूय आसा आनी इन आमगे थायरोकेर आहा इन कॉलेज सो तुमकां ओवरऑल बरो रिस्पॉन्स मेळटा येस ओवरऑल व्हेरी गुड रिस्पॉन्स सो हेचे दाखोवन दिता की आमगे जे कटर्स आहाय दे विलिंगफुली कामींग तेंगे हेल्था प्रमाणे प्लस तेज बाय दे रियलायज दॅट इवन द कस्टमर शूड ईट अ क्लीन एंड हेल्दी चीज आतां नेक्स्ट तुमगे खंय आसा आमगे नेक्स्ट आमगेले बिचोली ओके तुमचें नांव कितें मेलर फेर्नांडीस सेक्रेटरी